इयन युनिटी मॉल म्हटलं तर डिफरंट मॉल आणि वो युनिटी मॉल डिफरंट मॉल अशें म्हणूंक दे म्हणून म्हणूंक ना तुजो स्टेटमेंट खंयचो मॉलाक आसलो तो लोकांक तिडून घालतालो मरे तुजो युनिटी मॉल म्हणटा पळय तो कसलो मॉल आशिल्लो युनिटी मॉल मॉल चितलेलो पूण तूं अजुनूय व्यवहारान आसा काय ना तुका मॉल इल्लो जाय काय नाका आमच्या लोकांक नाका तो आमकांय नाका नो प्रॉब्लेम ओके सो तू स्टेटमेंट चेंज करताय अशें कितें जालें एक दिसान काय? अशें एक दिसान कितें जालें की तुका स्टेटमेंट चेंज करचो पडलो स्टेटमेंट चेंज नका करता हांव कितें म्हणटा तुमकां लोक तर लोकांक अपोज करतालो गव्हर्मेंट कोण घेतलो न्हय समजा सरकार तीन दीस सपोज करताले पळय तेन्ना तूं ते जाय म्हणटालो हय तूं लोकांक चिडयतालो तो व्हिडिओ काडून पण ऍटलिस्ट ना म्हाका दिसलें खंय ना खंय येयलें की डेव्हलप जातलें लोकांक जॉब मेळटलें तशें माझे ते माझे म्हणणं आसलेलें पण आयज ज्या भाशेन ट्युरिझम मिनिस्टरान एक्सप्लेन केला युनिटी मॉल कितें पळय तो आर यू अवेर सेम टायप कितें आशिल्लें तें सांगला तुमकां आमी लोकां वांगडा लोकांक तो मॉल नाका सांगलें मरे कशें ना केलें तूं परतून तुम्ही लोकां वांगडा आसलेलो आयज लोक तुमच्या वांगडा येयलो न्हू मागीर ताका लागून अजुनूय त्या स्टेटमेंटार आसा मेजॉरिटी आणि जो मायनॉरिटी म्हणून तुमचो एक स्टेटमेंट तांच्यांनी सारको लावन धरलेलो त्या स्टेटमेंटार तुम्ही अजूनही ठाम आसा काय कशें कितें ठाम आसा म्हणपाक अजूनही हांव म्हणटा की ते एक सेक्शन ऑफ पिपलूच आसा म्हणून अशें म्हाका दिसलें कारण म्हज्या घरा जेन्ना ते आयले म्हाका दिसलें ते डिस्कशनाक आयला म्हज्या बरोबर म्हणून किंवा उलोवपाक आयला म्हणून पण थंय आयली ती आनी आतां ह्या मिस्टरान म्हटलें की ते गाळी मारून आशिल्ले पण म्हाका बुरश्यो गाळी मारून आनी बुरशे हे करून ती गेली सो त्या टायमार हांवें डिसायड केलें की हांच्या बरोबर काय उलोवन काय जावचें ना कारण तांकां उलोवपाक नाकाच आशिल्लें तांकां डिस्कशन नाका आशिल्लें तांकां फक्त आपलें मत म्हणजे ती आयली आपलें कितें सांगलें आनी गेली ती तुजें मत काय उलोवपाकूच दिवना बरें आतां तुजें मत कितें आसा जे इतले दीस जाले इतले आयज वीक जाले सीएमान सांगलां की फाल्यां तांकां आपयतले म्हणून आपयला म्हणून कळ्ळें न्ही तेन्ना हांवें विचारलेलें की आमी येवपाचें आमकां म्हणलें म्हजें मत अशें आसा की जर हे जो युनिटी मॉल आसा तो जर आमच्या गांवांक फायदो आसा जाल्यार तो जरूर येवचो अशें म्हाका दिसता कसलो फायदो गांवांक फायदो म्हणल्यार आतां ऑलरेडी तुमी आयकुना स्टेटमेंट ना पण तुमी सांगा न्हू कितें पळय तो युनिटी मॉल एक्झॅक्टली की आमच्या गांवांत 1000भर लोकांक नोकऱ्यो मेळटल्यो आमच्या गांवांत कसल्यो कसले ते तो सांगतलो न्ही एक वटेन ते म्हणटा की तो प्रोजेक्ट येदो व्हडलो न्ही दुसरे वटेन म्हणटा 1000 लोकांक काम मेळटलें जाल्यार व्हडलो प्रोजेक्ट सो दिसता सो अशें आतांच ताणें स्टेटमेंट काडला की 1000भर लोकांक जॉब्स मेळटले टॅक्सीकारांक काम मेळटलें सो ते जर सगळें जाता जाल्यार हातूंत रॉंग काय आसा अशें म्हाका दिसना की कोणाक जर जॉब मेळटा किंवा कोणाच्यो टॅक्स्यो चलता किंवा कोणाची कॅन्टिनां चलता त्या मॉलाक लागून युनिटी मॉल लागून जर हे सगळे बरे गोष्टी जर जाता जाल्यार म्हाका दिसता ते अवश्य जावचे कशें बरं ते इको सेन्सिटीव झोन बा म्हणटा पळय ते तशें कांय ना थिंगा एनवायरमेंटाचो डिस्ट्रक्शन जावचें ना अशें सीएमान ना सांगलां तुवें पळयलां वचून तें तूं सगळें कत्तल केलां म्हाका झाडांची खंयचो प्रोजेक्ट येता जाल्यार ती झाडां मातशी कापचीच मातशी पडटाली कापच्यो म्हणजे सैमाचे म्हणजे फाल्यां हांव जर निसर्गाचें घर बांदतलें खंयी जाल्यार तें झाड कापूनच म्हाका घर बांदचें पडटलें न्ही बरें थिंगा इको सेन्सिटीव डिस्ट्रक्शन जाता इको सेन्सिटीवाचो डिस्ट्रक्शन बा जाता वेटलँड बा कितें इशू जाता थिंगा म्हाका दिसना वेटलँडाक कितें हें जाता अशें तुका दिसना काय खबर ना तूं म्हाजे व्यू विचारता हय सो म्हजे पर्स्पेक्टीव सांगता ओके फाल्यां हेजें डिसिजन जातलें तुम्ही आता सीएमाक मेळ्ळे पण लोकांचेर एफआयआर बी करपी म्हणून अशें कितें सांगलां तशें कांय सांगना आमी आमचेच लोक मरे ते तेंकां लोकांचेर कितें करपाक जाय आमचेच लोक मरे आमचेच मरे आमी कितें करता आमी आमच्या सायडीक सांगला आनी एक म्हाका एक उलोवचेशें दिसता की आयज ज्या पद्दतीन त्या सगळ्या लोकांनी जो व्यवहार केला पळय फिजिकल अटॅक जो जाला पळय आयज ताजो हांव पूर्णपणे निशेध करता त्यांनी येवचे आशिल्ले आरामान आपले कितें तें मांडचें आशिल्लें आनी वचचें आशिल्लें